आमच्या सावड्ड्या मतदारसंघाचे दोन्ही कॅन्डिडेट धारबांदोडा आनी सावड्ड्या आमी आयज तेंचे नॉमिनेशन फायल करपा लागून हांगा जमिल्ले. आनी तुमी पळयता, म्हाज्या जो रायटान आसा तो आमचो स्वप्नेश गांवकर. हो सावड्ड्या मतदारसंघाच्यान, सावड्ड्या जो झेडपी आसा थंयच्यान तो कॉन्टेस्ट करतलो. सगळे दोगूय जाणां ग्रासरूट, ग्रासरूट, ग्रासरूट सामके आमचे. मागीर तसोच आमचे बरोबर आसा तो गितेश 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 गांवकर. हो धारबांदोडेच्यान आमचो कंटेस्ट करतलो. आनी आयज आमचे भुरगे सगळे जे बहुजन समाजाचे भुरगे, तेंच्यांनी लोकांक लागून वावरले. ते ते लोकांच्या दारा दारान गेल्या, प्रत्येक कडेन गेल्या आनी तेंचे कडेन एक वेळ पयसो आसपाना, पूण तेंचे कडेन एक जिद्द आसा आपूण जावन झगडपाची, भियनासतना झगडपाची. आनी हे भुरगे अशे बेश्टेच जावना. आमी जेन्ना तांकां मेळपाक गेल्ले, तेन्ना तेंच्या पेरंट्सांक मेळपाक वताले, तेन्ना हांव मुद्दम सांगपाक वताले. जेन्ना सप्तेशाक मेळपाक गेल्ले, तेन्ना ती ती आई मुद्दम सांगपाक लागली, आपल्यान भुरग्याक रेवोल्युशन करपाक लागून जल्माक घातला म्हणून. आनी अशे तरेचे हे सगळे भुरगे आमचे. कितेशाचे आई बाबा सेम सेम तरेन तेंच्यांनी ही एक गोंय वाचोवपा लागून ते भुरग्यांक आपले दिल्ले आसा. आनी प्रत्येक गोंयकारांक हांव मागता की आतां खंय तरी हो चान्स येयल्लो आसा आमकां की स्वाभिमानी अजून आमी जिते आसा म्हणून दाखोवपा लागून. हें चड लेट करना, कित्याक गोंय हळू हळू काबार जाता. तुमीच पळयता, हांगा जितके जितके हायवे वाडटा, तितके तितके हांगा लँड डिल्स चालू जाता. हांगा कितें प्रॉब्लेम आसा, कशें कितें आसा तें तुमकां सांगपाची गरज ना. हें सगळें आयज जें रेवोल्युशन जें घडटा तें बेश्टें घडना, हें तुमच्या हितूनच्यानूच घडलां. आनी गोंयकारां कडेन प्रत्येकाक सांगता की एक चान्स दिवन पळया. जो फुटबॉल आसा तो तुमकां फाटले फाटले जेन्ना आमी जेन्ना कंटेस्ट केल्ले, तेन्नाय तुमकां कळ्ळें की कशे तरेन आमचें कार्य चालू आसता, आजून कार्य चालू आसता आनी थ्रू आवट आमी ग्रावंडार आसता. आनी तेच तरेन आमचे झेडपी थ्रू आवट ग्रावंडार आसतले. जे तेंचो मॅनिफेस्टो जावं आनी कितें घेवन येतले, तेन्ना तुमी तांकां मुद्दम थोडे क्वेश्चन विचारा, तेन्नाय तुमकां कळटलें तेंची हें कितें आसा ती. आनी जेन्ना तो मॅनिफेस्टो वाचतलो, तेजेर आमी मुद्दम मेन्शन केल्लें आसा. तेंच्यांनी मॅनिफेस्टो केलो तो आमी बाकीच्या सारकी फक्त खुर्च्यो आनी लावड स्पिकर दिवपा लागून हें हें कॅन्डिडेचर फायल करिना. हांगा हांगा आमी पॉलिसीचेर उलयता आनी ह्यो पॉलिसी आयज करपाची आनी पॉलिसीचेर उलोवपाची गरज आसा प्रत्येक कॅन्डिडेट आसले. आनी तुमी तुमच्या हितून जो कोण कॅन्डिडेट रावतलो, ताका तुमी मुद्दम क्वेश्चन करा, तुमची पॉलिसी कितें आसा, तुमी कितें केलां हेज्या पयलीं, हें तुमी मुद्दम विचारात. आनी हांव हांव मागता, आमच्या सायडीन जो गितेश आसा, तो धारबांदोडेच्यान कंटेस्ट करता, तेणें आपली येवकार. हांव गितेश गांवकर, धारबांदोडा, आनी हांव झेडपी इलेक्शन कॉन्टेस्ट करता थ्रू आमच्या रेवोल्युशनरी गोवन्स पार्टीच्यान. आनी हांव आमचो प्रेजिडेंट मनोज परब हेका thank you म्हणटा की तेंच्यांनी आमकां ही संद दिल्या झेडपी इलेक्शन कॉन्टेस्ट करपाक. आनी आमचें सिंबल आसतलें फुटबॉल. तशेंच आमचे आरजीपीचे विजन्स आसा, वुमेन्स डेवलपमेंट, मागीर second, skills and jobs for all Goans, third, empower women empowerment, मागीर फोर्थ आसा यूथ पावर, मागीर ग्रीन ग्रीन विलेज आनी मागीर सिक्स्थ आसा तो आमचो सेफ कम्युनिटीज. आयज धारबांदोड्या जो आमचो तालुका आसा, तो 2012न डिक्लेअर जालो आनी आयज पर्यंत जे डेवलपमेंट आसा ते सामकें स्लो, म्हणजे स्लो चल्लेलें आसा. कितलेशे झेडपी हांगा येयले आनी गेले. तेन्ना लोकां कडेन ऑप्शन नाशिल्लें की बीजेपी नाका जाल्यार ते इंडिपेंडंट कॅन्डिडेटाक निवडून हाडटाले, परत ते इलेक्ट जावन येयले काय बीजेपीन वयताले. पूण आयज लोकांक ऑपॉर्च्युनिटी आसा आनी आयज ऑप्शन आसा की बीजेपीक हरोवपाक आयज आरजीपी एक ऑपोजिशन पार्टी, जी आमची रिजनल पार्टी आसा ती, तें एक ऑप्शन आसा. आनी मेन म्हटल्यार आयज जे आमचे लोक तेंचे तेंच्या हितून भरपूर प्रॉब्लेम्स आनी इश्यू आसा. फॉर एग्जाम्पल, नेटवर्क. आयज आमच्या थातोडी गांवांत पळया, थंय नेटवर्क ना. तशेंच तळसाय गांवांत पळया, थंय नेटवर्क ना. तशेंच सापड्ड्या वटेन चडश्या गांवांनी नेटवर्क ना. मागीर दुसरें म्हटल्यार रोड्स. गांवांत जे रोड्स वयता ते सारके ना. परत उदकांचे प्रॉब्लेम आसा. तशेंच मेन मेजर प्रॉब्लेम, इशू म्हणटा तो सावड्ड्या मेन म्हणजे मायनींग. आयज मायनींग बंद पडल्यार जे लोक आमचे पॉश लायफ जगताले, लक्झरी जगताले, आयज तेच आमचे सावड्डेचे, धारबांदोडेचे लोक आयज दिसवड्याक कामां वयता. तशीच आमची जी शुगर फॅक्टरी आसा, ती 2019आन बंद पडल्या. ती आजून पर्यंत तेजें कांयच अस्तित्व ना. म्हणजे आयज चालू, ते म्हणटा चालू जातली, चालू जातली, अशेंच लोकांक आश्वासनां करता आनी जेन्ना इलेक्शन लागीं पावता तेन्ना ते मायनिंगूय चालू जाता म्हणटा आनी शुगर फॅक्टरी चालू जाता म्हणटा, लोकांक एश्युरन्स दिता, पूण सत्यान कांयच जालें जायना. तशेंच आयज आमचे जे हितून कुळ्यां हांगसर दुदसागराचेर आमचे ट्रान्सपोर्ट चलता, ते आमचे जिपीचे ओनर आसा, तेंच्या आयज तांकां ऑनलायन रजिस्ट्रेशन केल्यार तांकां भरपूर म्हणजे भरपूर लॉस जाता. आनी ते एक वर्स जालें ते आपल्याक आपल्या सत्या लागून तेंचे रायट्स आहा तेका लागून झगडटा. आमी सांगूंक सोदता जे हितूंतले कुळेचे जे टॅक्सी ओनर आहा तांकां सांगता, तुमी जर अशेंच रावले, जर झगडना जाल्यार आयज शुगर फॅक्टरी जे आज 2019 आयज ऑलमोस्ट वर्सां जाल्ली आसा बंद आसा. 2012 सावन मायनींग बंद जाल्ली आसा, ती आयज तांकां खूब लोकांक त्रास जाता, तशें तुमकां त्रास जातले. आनी आमी आरजीचे भुरगे आमी इश्यूज घेता आनी आमी त्या लोकां कडेन वचोन आमी तेंचे फॉलोअप घेता आनी ते आमी सॉल्व करता. फॉर एग्जाम्पल, आयज IIT येता म्हणून आमच्या गांवांत आमी IIT येताली तेन्ना खंयचोच ZP न्हू, खंयचोच आमदार न्हू, खंयचोच BJPचो कोणूच मनीस येयल्लो ना. तेन्ना आमी गांवांत वचोन आमचे जे आरजीचे भुरगे आसा, तसोच आमचे पंच कविता आसा, तसोच हांव लोकांचे सायनी घेतले आनी ते आमी सायनी घेवन मागीर सगळ्या डिपार्टमेंटांनी इनवर्ड केल्ल्यो. तशेंच दुसरें मागीर व्हडल्यांव जें काले पंचायतीन पडटा, थंय लोकांक जेन्ना आमचें गोंय स्वतंत्र जालें अरावंड 60 वर्सां जालीं, 60 वर्सां तेन्ना सावन लोकांक न्हंय तांकां सामकी 100 मिटराची आशिल्ली, पूण तेंच्या घरान टॅप नाशिल्लें, उदक येनाशिल्लें. तेन्ना आमी आमचो सांत आंद्रेचो आमदार विरेश बोरकर हेका हाडलो आनी थंय वचोन आमी इशू तो घेतलो लोकांचो आनी लोकांक 6 म्हयन्यांनी उदक केलें, 6 म्हयन्यांनी चिंतात इतलो फास्ट आमचो फॉलोअप घेवन आमी लोकांक तें उदक दिलें. ते लोक आजुनूय म्हणटा आयज विरेश येयलो म्हणून तांकां उदक गावलें. तशेंच आमे उदक थंय डुकरकोण म्हण गांव आसा, थंय सेम प्रॉब्लेम. त्या लोकांक व्हडलेच्या लोकांनी तांकां सांगलें आमी विरेशा हाडलो आनी आमचें काम जालें म्हण. थंय तशेंच त्या लोकांनी सेम आमी वचोन विरेशा येयलो आनी थंय तेंच्या लोकांचे इश्यूज जाणून घेतले, प्रॉब्लेम जाणून घेतले. आनी तेन्ना जावन ते आतां अरावंड 2 वर्सां जाल्लीं आसा आनी आयज गेल्या म्हयन्याक तांकां थंय त्या लोकांक पायपलायन घालून दिता. तर आयज आमी लोकांक सांगूंक सोदता की आयज आमी आमच्या हांगासर गव्हर्मेंट नाका, आमचो हांगासर कोण मनीस म्हणजे आरजीचो कोण इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटीव नासतना आमी हीं कामां करतात. तर चिंतात जर आमी सिस्टमान पावले, आमी जर इलेक्ट जावन येयले, तुमची कितलीं कामां जातलीं. आनी लोकांची आमी जशें आयज दारा दारांनी भोंवता लोकांच्या, तशेंच इलेक्ट जावन येतकीर आमी दारा दारांनी वतले, लोकांचे कितें इश्यू जाता, कितें प्रॉब्लम आसा ते आमी जाणून घेतले. तर हांव लोकां कडेन मागता की तुमची कामां करपाक, तुमचे कितें प्रॉब्लम इश्यू आसा ते सॉल्व करपाक आमकां मत मारा. आमचें सिंबल आसतलें फुटबॉल. देव बरें करूं. नमस्कार, म्हाजें नांव स्वप्नेश गांवकार. हांव सावडे कॉन्स्टिट्युएन्सीच्यान आरजी कॅन्डिडेट म्हणून म्हाका सिलेक्ट केल्ले कडेन आसा. ताका लागून हांव मनोज परबाचें आनी आमगे फूल आरजी टिमीचें अभिनंदन करता आनी तांकां thank you बी म्हणटा. सो तुमी म्हाका हांव न्यू आसा म्हणून अशें चिंतनाका की आमी कांय काम करना अशें. सो आमकां तुमगे फकत सपोर्ट जायो आनी ताका लागून हांव तुमचे कडेन मागता की तुमी मातसो आमकां सपोर्ट दिवचो आनी फुटबॉलाक वोट करून आमकां जिखोवन हाडचें. Thank you. जो आमी आयज दोनूय कॅन्डिडेट डिक्लेअर केला धारबांदोडा तालुका, एक सीट जो आसा सावर्डे तो ST reserve आसा म्हणून आमी स्वप्नेशाक फुडें काडला. दुसरो सीट जो जनरल आसा, तरी पूण आमी थंयसर एक ट्रायबल लिडर आमचो दिल्लो, गितेश गांवकाराक दिल्लो आसा. BJP सदांच म्हणटा की ते ट्रायबलांच्या वांगडा आसा. तेंचे CM सदां म्हणटा की तेचें रगत आसा तें हें आसा म्हणून कितें ट्रायबलांचें, तेंचो DNA आहा तो ट्रायबलांचो आसा. सो आमी ते फक्त उतरांनी धरना, आमी ते आयज प्रॅक्टिकली करून दाखयलां. आमी आमचे ST, जशें की ते फोंडा तालुक्यान आमी की दोन लिडर, तीन कॅन्डिडेट जे आहा ते ST दिल्ले आसा. हांगसरूय आमी धारबांदोडा दोनूय कॅन्डिडेट ST दिल्ले, रक्ताचे ट्रायबल दिल्ले आसा. सो जो जशें की गितेशान सांगलें की धारबांदोडा तालुका जेन्ना 2012च्यान जाला तो फाटींच आसा, हे जे दोनूय कॅन्डिडेट आमचे रक्ताचे ट्रायबल जे आसा, स्वप्नेश आनी गितेश, हो तालुका जो फाटीं आसा तो फुडें व्हरतलो. लोकां कडेन मागता, तांकां सपोर्ट करचो, तांकां तेंको दिवचो. देव बरें. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.